आम्ही सुभाष शिरोडकरा म्हऱ्यान आज आमचो जो उदकाचो जो प्रॉब्लम ग्रेव प्रॉब्लम जो बोरये चल्ला तो आमी प्रॉब्लम घेवन गेल्ली पंच सरपंच आनी आमी थोडे गांवांतले वाठारी गेल्ले आतां ऑलमोस्ट 1 वर्स जालें आमकां उदक ना. लास्ट टायम मिडियाचेरूय आमी सगळे सांगिल्लें आमकां कितें कितें प्रॉब्लम आसा. आमी सरपंच पंच ताचे नंतर जेई सगळ्यां कडेन अप्रोच करून जालें. तांचे आमकां कांयच फीडबॅक मेळना तांचे कडल्यान ना तांचे कडल्यान काय आमकां करेक्शन मेळटा. एवरी टायम जेन्ना जेई कॉल केले जाता आमकां सांगतात की पायपलायनीन प्रेशर बिल्ड केल्या पायपलायनी फुट्टा, तितली कॅपॅसिटी ना, इन्फ्रास्ट्रक्चर चड जाल्लें आसा. हे सगळें तांचे कडल्यान रिजन आसा पूण करेक्शन अजून पर्यंत तांणी कांयच केल्लें ना. लास्ट आमी पंचायत मिटिंगेन जेन्ना गेली तेन्ना सरपंचान आमकां कमीट केलें की 8 दिसांनी आमी पायपलायन घालतात बोरये सामके कृपानगर शिरशिऱ्यांतल्यान हांगा चपकुलांतल्यान शिरशिऱ्या पर्यंत आनी तुमकां रेगुलर सप्लाय येतलो. लास्ट पंचायत मिटींग जावन आतां ऑलमोस्ट 1.5 म्हयनो जालो. झिरो रिजल्ट, कांय ना. पायपलायन फक्त घातला, चेंबर बांदला पूण त्या पायपलायनीक उदक ना. तशेंच वयल्या लोकांक तसो बुस्टर बसयला पूण उदक ना. मागीर आमकां कळटा की त्या पायपलायनीन उदकूच येना, की ऑपान वॉटर सप्लाय इतलो ना, प्रेशर इतलो ना की तुमकां उदक पावोवपाक शकता. दॅट इज एन नंबर ऑफ रिजन्स ती आमकां सांगली जाता ताच्या खातीर. आतां ती कितली खरी कितली खोट आमकां खबर ना, कित्याक प्रत्येक फावटी आमी जेन्ना जाप विचारता तेन्ना आमकां मल्टिपल रिजन सांगली जाता. संप बांदल्या लोकांनी व्हडल्यो व्हडल्यो बिल्डिंग्स बांदल्या आनी ताच्या खातीर उदक पावना हें आमकां सांगलें जाता. आज जर आमी मिनिस्टरा म्हऱ्यान गेली जाल्यार मिनिस्टर आमकां विचारता की इतलो तेंप तुमकां उदक ना जाल्यार आमकां एकट्याकूय कित्याक कोणी फोन करूं ना. ताका हांवें एक सिंपल क्वेश्चन केलो, सर जेन्ना उदक ना तेन्ना आमी डायरेक्ट MLA म्हऱ्यान वचपाचें काय इमिजिएट ऑफिसरा म्हऱ्यान वचपाचें? इमिजिएट ऑफिसर AE JE आनी जे पंच आनी सरपंच आसा ते कितें करता? ताजेर म्हाका उतर आसा की ना ते काम करिना म्हणूनच आमी मिनिस्टर हांगा आसात. हांवें ताका विचारलें मागीर आमचे प्रॉब्लम आसा ते एवरी प्रॉब्लम आमी तुज्या कडेन घेवन येवपाचो काय तुमी अपॉयंट केले ते लोकां कडेन घेवन येवपाचो? आनी दुसरो म्हणल्यार नवो ताणी एक डायवर्जन केलें ह्या टॉपिकाक. तो सांगता की पोंडा आनी पैंजीम ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक खंय उदक ओपा साकून वता आनी आतां खंय ताजी कॅपॅसिटी ना. ताजेर हांवें ताका विचारलें की फोंडा आनी पणजी जी सिटी आसा ती पयलींच्यान आसा. आतां सडनली जर कॅपॅसिटी ना तें तुमकां पयलीं साकून कळूंक जाय आशिल्लें. वर्सभर जाल्यार आमी आतां स्ट्रगल जाता, आमकां उदक येना, रातची 2-3 पर्यंत आमी जागी रावता. ताजे कडेन आन्सर हें आसा की ना आतां इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडला. मागीर लायसनां कशीं मेळटात इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडोवपाक? ताजे कडेन आन्सर ना. ताजे नंतर तो म्हाका सांगता की ओपाचें जें उदक आसा तें आतां आमी खंय डायवर्ट करतले, कितें गांजेचें कितें कितें ताणें एन नंबर ऑफ रिजन सांगलें. आनी एक खंय तें जागा घेता, ती जागा खंय कोणाची तरी कमोलदादीची जागा, एक्चुअली ताज्या नांवार ना पूण तो आपली म्हणून क्लेम करता. सो तांकां आपूण पयशे दिता आनी आमी थंयच्यान एक पायपलायन घालता. मागीर टाकयेन उदक रिजर्वियर जातलो आनी मागीर तुमकां उदक एवेलेबल जातलें. हें ताजें कमिटमेंट. आनी हाज्या खातीर तो सांगता म्हाका की 8 दीस फक्त रावात. 8 दीस आपूण आतां 15 दीस 8 दिसांनी उदक दिता आनी 15 दीस आपूण हेंच खटपट करता. हांवें ताका विचारलें वर्सभर जालो मॅटर चल्ला सर, तूं 15 दीस खटपट करता? ताजे कडेन आन्सर ना. ताजे नंतर तो हांवें ताका विचारलें की 8 दिसांनी जर कांय जावं ना जाल्यार नेक्स्ट कितें? त्या मनशान तुका जमीन दिवं ना जाल्यार नेक्स्ट कितें? ताजे कडेन कांयच आन्सर ना. ओके. आनी मागीर जेन्ना हांव ताका अशें लॉजिकल क्वेश्चन्स विचारपाक लागलें ही स्टूड अप आनी तो म्हाका सांगता आपल्याक अशी लॉजिकल क्वेश्चन विचारपी मनशां आपल्या घरान नाका. यू गेट लॉस फ्रॉम माय हावस म्हणून सांगता तो म्हाका. म्हणजे पब्लीक सर्वंट आमकां पब्लिकांकूच गेट लॉस फ्रॉम द हावस म्हणटा जेन्ना आमी आमचो प्रॉब्लम मांडपाक ताच्या म्हऱ्यान वता. आनी अशें न्ही की आमी कितें तरी वायट उलयली, आमी फक्त आमचो ताका प्रॉब्लम सांगलो. तो प्रॉब्लम सुद्दां जर तो आयकून ताजेर सोल्युशन करपाक शकना जाल्यार असले MLA आमकां आसून फायदो कितें आसा आयच्या दिसा? ताचे तुमी सांगात कितें आशिल्लें तें एक्सपिरियन्स तुमचो? म्हाका फक्त जाय आशिल्ली उदक. उदकाचोच आमकां तो न्ही प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक शकना. म्हणटगीर आमी आतां करपाचें कितें? पयलीं काळान न्ही आमच्या घरान साकर नाशिल्ली. आतांच्या काळान न्ही आमकां च्या करता जाल्यार उदक ना. वो आमचो खूब प्रॉब्लेम जावन आसा. वर्सभर आमची घोव म्हाजो हांव म्हाजी भुरगीं उदका खातीर आमी त्रास काडटा. आनी 2 ना जाल्यार उदक येयना म्हणटा जाल्यार 2 टँकर धाडटा म्हणटा. टँकर आमकां कित्याक? आमकां फक्त नळाचें उदक जाय न्ही. हां. आनी एक ताणें म्हाका सांगलें की आपल्याक खबर आसा तुजो कितें तूं कितें पयलीं म्हज्या म्हऱ्यान आयिल्लें आनी तो राग हांव खंय ताजेर काडटा. आतां म्हाका अशें दिसपाक लागलां की तो राग हांव काडटा म्हणून तो म्हजेर राग काडटा म्हाका उदक दिनासतना. आतां इतलीं वर्सां लिटरली आमची भुरगीं आमी घरांतलीं आमची सगळीं शेजार बाजार एक्सप्लॉयट जाल्लीं आसा. त्या बोरये शिरशिऱ्या कृपानगरा वाड्यार उदक मेळनासतना रातची 2, 3, 4 आमी रातभर जागी.
डिसायड करपाक की फाल्यां कितें करपाचें, उदक घेवन टँकराचेर येवपाचें काय बिस्लरी बॉटल हाडपाच्यो, ही आमची परिस्थिती आसा आयच्या दिसा बिकॉज ऑफ इनएफिशियन्सी इन अ वर्क बाय MLA, इंजिनियर, पंच आनी सरपंच. आता